दिव्यवाणी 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 शिस्तेच्या जीवनावरवी यशस्वी साबार वर्सां आदी वाहनां आनीकी सोदून काडूंक नासल्या वेळार गड्याचेर आनी तशेंच खऱ्याचेर पयन करून आसलें आनी हें सामान्य जावन आसलें. नारावींत आनी तशेंच आर्वा मिसांव गांवांत वावर करच्या जिजवीत गोऱ्या याजकाक केम्पे नांवाचो एक घोडो आसलो आनी तो ताचेर पयन करतलो म्हणून सांगलें हांवें आयकून आसतलें. बाप फावस्तीन कोटीच्या उगडासाक नारावींत एक ल्हान कुडांत तवळसो वस्तू दवरल्यात. तातूंत एक रुखाचो घोडोय प्रदर्शनाक दवरला. मोगचेनो सामान्य जावन आदल्या दिसांनी पयन करचें कशें म्हळ्यार खऱ्याचेर वा घोड्याचेर पयन करतले आनी आपलें मिसांव काम करतले. सामान्य जावन अरबी देशाचे कुळयेचे घोडे चड शांतीवत आनी शिस्तीचे म्हणून सांगतात. त्या प्रकार विशेष तरबेती तांकां दितात. दाखल्याक मरुभुमीच्या दगीच्या गांवांत रेवेर तांकां थोडे दीस पियोंक उदक दिनासतना रावोंक सोडतात आनी रावोंक उपरांत धांवोंक फरमायतात. तांकां वचोंक फरमायतात आनी धांवणी आखेर जाता आसतना तांकां उदक पियोंक ताका दितात. सुवातेर पियोंक उदकाची वेवस्था करतात. पूण तांकां लागीं पावोंक जालें म्हणटना तांकां फाटीं येवंक विसेलो घुमतात. तवळ कठीण थाण्यान आसल्यारय खंयचे गडे थाणेचेर जैत व्हरून आज्ञा पाळटात. त्या मनशाची आज्ञा पाळटात आनी ते गडे नीज जावन उंचले म्हणून पास करतात. अरबी देशांच्या गड्यांक ह्या नमुन्याची कठीण शिस्तेची तरबेती दितात की मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. जर तर सूर्य आनी चंद्र आमी पळयले तर देवाची आज्ञा पळतात. वयर आमी आमची दिश्ट आमी लायल्यार चंद्र, ग्रह, सूर्य आनी तशें लेखमीत नासलेली नखेत्रां आमकां पळोवंक मेळटात. दिसपट्टे रचणाराची आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती आज्ञा पाळूंच आसात. त्या देवाची सृष्टिकर्त्याची आज्ञा पाळूंच आसात म्हणून चूक जावची ना. भुमी आपणा इतल्याकच सूर्याच्या भोवरी घुंवण आसतना चंद्र भुमीचे भोवरी घुंवण आसतना कितें जाता आमी पळयता. देवाच्या आज्ञा प्रमाणे जाता. खुशी आसले परी सोडू नये म्हणून ना, बगर प्रकृतीच्या नियमा प्रकार इतल्याच वेगान आपले परदी भितर म्हणजे त्या स्पेसा भितर पयन करून आसता. उदें दितावन येवचो तो सूर्य नियम सकून अस्तमेत थावन उदें तीग म्हणलें केदींच चिंतूंक जायना मोगचेनो. ही जावन आसा शिस्त, सूर्याची शिस्त आनी तशेंच चंद्रमाची शिस्त जावन आसा. नखेत्राच्यो राशी वा नखेत्र पुंजा म्हणली इतली आसूनी आपलेंच परदे भितर धांवणी करतात मात्र न्ही, बगार आनीकी पयस रावंक धांवणी करणच आसात म्हणटात. आकाशाच्या ह्या नखेत्राच्या राशी विशीं आनीकी सोदना चलोवंच आसात. ताच्या विस्तार विशीं आजुनी वैज्ञानीक म्हणले बरी हांव सोदना करनासात आनी ते आखेरीस जावंक ना. हें कशें पळया. सूर्याची वा नखेत्राची उजवाडाची किरणां एका सेकंदाक 1,86,000 किलोमीटर वेगान धांवतात. पयस आसलेल्या नखेत्राची किरणां
आमचे भूमिक पावोंक सुमार मिलियन गटले म्हणजे मिलियन वर्सां घेतात के म्हळ्यार जेजू जल्मोच्या काळार आनी ताच्या की साबार मिलियन वर्सां पयले आदी भायर सरली ती किरणां आतां भुमीर आमकां पळोवंक मेळटात मोगाळ भावना आनी भयणीनो. तर आनीक पयस आसली किरणां आनी पुणे दीस जे तितलींच हे देवाची विस्मीत म्हणून सांगेत. नेकेत्राच्या राशीची अगाध व्यवस्थित देवच आज्ञा पाळोवंक देवाची आज्ञा पाळून आसा म्हणून सांगेत. चिल्लर म्हणून संगती आमी दिसपडटे आमी वापरतावो. आमकां इतल्यो त्यो सवयो जाल्यात की आमी ते विशीं नियाळ आमी करिना मोगाचेनो. दाखल्याक उणुदाक करूंक दवरलें तर 90 डिग्री सेल्सियस पर्यंत तशेंच उण जावन येवचें तें 1 डिग्री सडल्ल्या घरा सळसल्या वा वाऱ्या रुपाक बदलूंक सुरू जाता. मोडां जावची हजारो टन्ना उदक मोडाच्या रुपार भुमी वयर रावचें. थोड्या सुवातींनी पावस जावन हळटान वा शिरंदरीन पडून आवूर येवचें. थंडायेचें सुवातेर बरफ जावन भुमीक पडचें. ही सगळीं सावलां नावलां देवाच्या विचित्राच्या मांडवळे प्रकार चलोवंक आसात. असले वेवस्थेक साबार नियमां वा सुत्रां आसात. त्या वेवस्थे फाटल्यान आजची सुत्रां सोदून काडन हवामाना विशीं भविश्य उसारूंक साधन कर आसा मोगाचेनो. पूण कोणाच्यानी साथ दिना. ही देवाच्या आज्ञा प्रमाणे आज जावन आसा. आज स्वतंत्र जाल्ल्या मनशाक शिस्तेचें जीवन अति अवश्य जावन आसा. आमी जेजूच्या जिवितांत आमी पळयलें तर 12 जाणां शिसांक ताणें दिलें. तांकां विसलें. 3 वर्सां भर तांकां जगती ताका शिकवण तांकां दिली. हे शिकवणे संगी निरंतर आपले जिणेची देख दिली. मेठांनी मागणेद्वारे आपल्या बापा कडेन समालोचन करतलो तें तांणी पळयलें. पूण ताका कितें समजलें तें सांगूंक जायना. कित्याक जेजू आपल्या कश्ट मरणा विशीं सांगता आसतना तांच्या तकलेक गेलें ना. बापा त्या खुशे प्रमाणे जारी जावं दी म्हणून तो म्हणूंक लागलो, बापा ही खालस साध्य असल्यार म्हजे तावन तूं काड. म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी म्हणून बापा कडेन तो सांगूंक लागलो. जेजून दुस्मनाचो नाश करून ह्या संवसारांत नवें राज्य ताणें स्थापन केलें. जेजूचे नालिसाचे कुर्साचे मरण तोंक दिवंक लागले. ते पळोवन धांवले. बियाण लिपोवन तरतरोवन ते आसले. आनी जेजू पवित्रात्म्याक बसोवन जिवंत जेजू पवित्रात्मी सत्तेन तांकां एकठांय करून भावार्थ तांचो तीर करता. वसा प्रसाचे श्रीश करा. पवित्र संस्कार तांकां दिया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हळी आज्ञा पाळून ते मुखार ते सरतात. सोम्याची उतरां पाळन ते मुखार ते सरतात. उपरांत तांची शिस्त सोंसलीकाय मोगाचेनो विशेष म्हणून सांगेत. धैर्यान ते मोरा पर्यंत तीर ते रावले आनी जेजू खातीर जीव दिवंकूच पावले. आमचे पूर्वज आनी तांचे शिस्तेची समर्पित जिणी मोगाचेनो आमचे मलगडे समर्थीच्या संतेनी मात्र न्ही बघा सतानितीच्या जिवितांत ते जियेले. दुर्बळी तरी कुली कामाक गेले तरी टिपूच्या काळार दोगदोनी आसा जाल्यार जिणेंत जेजूचो कोरो पाटलाव तांणी केलो. जेजू विशांत तांणी देवाचें उतर तांणी प्रगट केलें. आमचे विशीं ती हांगा टिका आयकूंक आमकां मेळ्ळ्यार आमकां मालगडे थावन आमकां बरी देख शिस्तीचें जिवन खरो भावार्थ खरे शेगून आमकां मेळ्ळ्यात मोगाचेनो. जिणेंत भलायकी बरीत आमी आसाव. आमी आमचे खाल आशिल्ल्यांक अजलीस बरी देख दिवन आमी प्रयत्न करता. देश विदेशांती लायक तशें धर्मीक पातळीचे शिस्तेचे म्हणून हेर समर्थीचे आमचे विशीं वळखून घेतात. आमचेर विश्वास दवरतात. हो शेगून आमी सांबाळूंक जाय मोगाचेनो. क्रिस्तांव जावन हो शेगून आमच्या समर्थीचो भावार्थ आमी सांबूंक जाय. आमी सांडूंक जाय. जणवयेंत उंचली आलोचन चतुर म्हणून फाटच्यान आमी कित्याक आमी पाटी मोगाचेनो. एक फावटी
एका पिरगजे सभेत एक प्रस्ताव दवरलो. ऑक्टोबर 2 तारखेर भुरग्यांक इस्कॉलाक रजा आसता, देखून 5 दिसांची रेतेर दवरयांगे. ह्या सवालाक जाय म्हणून सर्वांनी हात वयर गेलो आनी सकाळी भुरग्यांक दनपरां उपरांत वडांक म्हणलें. विशीं तर्क चलयतनाय सर्वांनी रेतेर बोरी जाली म्हणून तांणी सांगलें. रेती जाय म्हणून सर्वांनी निर्धार घेतल्या उपरांत प्रमुख सावले सर, आमी निर्धार सारको घेतला, पूण आतां तुमचे भितर कितल्या जाणांक हातून वांटो घेवंक जाय? हाका 150 जाणां भितर 25 हात मात्र वयर आयले. कितल्या कुटुंबांत हांव तुमच्या भुरग्यांक तुमी धाडटात की म्हणून विचारता आसतना 10 जण मात्र हात वयर तांणी गेले. मोगचनो साबार बोटी आमी निर्धार घेवचे हेरां खातीर. हेरांकी आमकां आसचे बरी अडखळ आसोंक साध्य म्हणलें आमी चिंतिनावो. वांजेरांत ताका जगती जाल्लो विशय आसा. दोगां पुताच्या वापरींत बापय मालकडो पुताक दाखा म्हळ्यांत कामाक वचोंक सांगतना वचना म्हणून ताणें दिली. उपरांत तो मन तो बरलेता आनी धाकटो वेता म्हणलो. उपरांत वचना कामाक गेल्ल्यान बापाय खुशी फाडली म्हणून हजार आसलो लोक जेजू सारकी जबाब दिता. मोगचनो आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत मागण्याक बायल्या दाबा प्रमुख मातू दिवचे. बायल्या दाबाचेक आमी मातू दिन वचो. देवाची खुशी दिसपट्टे आमी फाळूंक जाय. आमची क्रिस्तांव जिणी आमी जिवंक जाय. शिस्त सांबाळणं स्वतंत्रतेन जिवोवचें अति गरजेचें जावन आसा. त्या देखून मोगाचेनो शिस्तीच्या जिवना वरवीं आमी यशस्वी जोडया आनी बरेपण आमी जोडया. आमेन.